Krishna, आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा, आराधन कर बापा, आराधन कर कृष्णा, आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा। वेळायलो आराधना सो आश्रया पाकिसो, वेळायलो आराधना सो आश्रया पाकिसो, आराधन कर सदा कर आत्म्यान कर भक्तीन कर, आराधन कर सदा कर आत्म्यान कर भक्तीन कर, आराधन कर बापा, आराधन कर कृष्णा, आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा। Hosanna ka dongor solo veda pro vimaro, Hosanna ka dongor solo veda pro vimaro, आराधन कर सदा कर आत्म्यान कर भक्तीन कर, आराधन कर सदा कर आत्म्यान कर भक्तीन कर, आराधन कर बापा, आराधन कर कृष्णा, आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा, आराधन कर बापा, आराधन कर कृष्णा, आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा, आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा। आज परत जेजून आमकां सत उगडापें केलां, मनीसावन ह्या संवसाराक आयिल्लो जेजू आतां ह्या संवसारांत मनीस जावन ना, ह्या ताका दवरलेल्या त्या फोंडांत तो ना, त्या कुर्सार तो उमखळोन ना, ह्या संवसारांत खंयसरी तो ना, पूण तो जिवंत उठला, जय देवोन जावन
महिमेवंत जावन सर्गाक सोडून गेला. एक पावटी न्ही, जायते पावटी आमी आयकले तो बापाच्या उजव्याक बसून आसा, तो बापाच्या गोपांत आसा. बापान ताका सिंहासनाचेर बसयला. बापाच्या महिमेन तो भागीदार जाला. राज पदवी ताका दिल्या, अधिकार ताका दिला, सर्गीची ग्रेस काय ताका दिल्या, राजवडकी ताका दिल्या. जसो तो सोडून गेला तसोच तो देवान येतलो म्हणून ताणें बसयला. सगळ्यांचे दोळे ताका पळयतले. ताका कश्टिल्ल्यांची नदरी ताजेर पडटली. सरपरजाताचे पासत विळाप करतली, सुरसुरतली. आमी कितें केलें? आमच्या समियाक सोडून दाराक आमी कुरसायलो. तो आयलो आमकां जिवीत दिवंक, तो आयलो आमकां सुटका दिवंक, तो आयलो आमकां सडवून दिवंक, तो आयलो आमकां शांती समाधान दिवंक, तो आयलो आमकां खरो मोग दिवंक, तो आयलो आमकां सर्गीची ग्रेस काय दिवंक. पूण ताका आमी स्विकार करिनासतना हें सगळें होगडायिल्लें. पूण आज तूं आनी हांव आमी भागी जर तर संवसारांत आसतनाच ताच्या जिवंतपणांत आमी भागीदार जाल्या तर तसो जिवंतपणाचो भरवसो दवरून आमी जियेता वयत तर आनी ताका जिवन जाल्ल्या जेजूक ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो आमी देण्या रुपार आमचे थंय येवन बिडार करूंक आमकांच आमी तयार करता तर आमी भागी. आनी तो पवित्र आत्मो आमकां धैर्य दितलो, बळ दितलो. मात्र न्ही, आमकां संवसारांत आसतनाच जेजूच्या जिवंतपणांत भागीदार जावंक तो आमकां फावो करतलो. तेका न्ही सत आमी मानून घेता हांव वयत तर ह्या घडये त्या समियाक खरेंच आमी सत मानया. तो जिवन जाला म्हणून, तो सर्गाक सोडून गेला म्हणून, बापाच्या महिमेन तो भागीदार जाला म्हणून. आनी खरेंच वय एक दीस तो येतलो. न्ही तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक या सोडवून दिवंक, अगार ताका विश्वासी रावलेले आमकां ताच्या वैभवांत, ताच्या महिमेंत, ताच्या राजवटकेंत, सर्गीच्या ग्रेसकायेंत आमकां ताचे सवय वय भागीदार जावंक. देखून त्या समियाक सदां खाळ आत्म्या रुपार आमचे सवय आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत ताणें आसच्याक आमकांच आमी ताका मानवात तसलें एक जिवें बलिदान जावन भेटवया. सदां संवसारांत आसतनाच ह्या संवसाराक पाठ करन वय ताका लागीं सरूंक आनी ताच्या एकवटांत रावूंक, ताच्या उजवाडांत चलोवंक आनी कितें ताका मानता तेंच जिवीत जिवंक आमी कृपा मागया आनी गावया. ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತರು ಧರೆಗಿಳಿದಾರು, ಪ್ರೀತಿ ತೋರ ಬಂದರಿಸು ಕರ್ತರಾದರು. ಮಾನವನಾಗಿ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತರು ಧರೆಗಿಳಿದಾರು,
तोरा बंदरिसु कर्तरादरो मरण जैसी मृत्युंजयसु स्वर्ग सेर्यारो मरण जैसी मृत्युंजयसु स्वर्ग सेर्यारो सर्वरನ್ನ ಬಳಿಗೆ ತರಿತು ಧನ್ಯರಾದರು ಯೇಸು ಧನ್ಯರಾದರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು ದೂತ ಕ್ರಿಸ್ತರು ಶಾಂತಿ ನೀಡ ಬಂದರು ಕೂಡಿ ಬಾಳಿ ಎಂದು ಯೇಸು ಸಾಕ್ಷಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು ಶಾಂತಿ ದೂತ ಕ್ರಿಸ್ತರು ಶಾಂತಿ ನೀಡ ಬಂದರು ಕೂಡಿ ಬಾಳಿ ಎಂದು ಯೇಸು ಸಾಕ್ಷಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪಾಪಿಗಳನ್ನು ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡ್ಯಾರು ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪಾಪಿಗಳನ್ನು ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡ್ಯಾರು ರಕ್ತ ಸುರಿಸಿ ಮುಕ್ತಿ ಗಳಿಸಿ ಜೀವ ನೀಡ್ಯಾರು ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡ್ಯಾರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು ತಾನೆ ಸತ್ಯ ತಾನೆ ಜೀವ ಎಂದರು ಸರ್ವ ಜನರ ಸ್ಫೂರ್ತಿಗಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳೆದರು ತಾನೆ ಮಾರ್ಗ ತಾನೆ ಸತ್ಯ ತಾನೆ ಜೀವ ಎಂದರು ಸರ್ವ ಜನರ ಸ್ಫೂರ್ತಿಗಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳೆದರು ಲೋಕವನ್ನ ಜಯಿಸಿ ಯೇಸು ಜಯವ ಗಳಿಸ್ಯಾರು ಲೋಕವನ್ನ ಜಯಿಸಿ ಯೇಸು ಜಯವ ಗಳಿಸ್ಯಾರು ಪ್ರಾಣ ತ್ಯಾಗ ಮಾಡಿ ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿ ತೋರ್ಯಾರು ನನಗೆ ಪ್ರೀತಿ ತೋರ್ಯಾರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು वेळा काळा पयलें शब्द आसलो तो शब्द देवा सवें आसलो तो शब्द देव जावन आसलो आनी तसो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें येयलो आनी मनीस जाल्लो तो शब्द जावन आसा जेसू
रचलेल्या हर एक जिवीन ताचे तावन जीव जोडलो म्हणटा देवाचे उतार. आज तुझे ते म्हजे ते आमचे ते आसा तो जीव ताचें वरदान जावन आसा. पूण तो जीव आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना कोणा खातीर आमी जिवन आसा. आज 7 जाणां जावन सांपावला बरी आमी सांगूंक शकता की हांव जियेतां तर म्हज्या सोम्या खातीर, हांव मरतां तरी म्हज्या सोम्या खातीर, हांव जियेल्यार मेल्यार हांव म्हज्या सोम्याचो म्हणून. ती खात्री तुका जाल्या गी तुकाच विचार. तो भावार्थ तुका आसा गी म्हणल्यार तुकाच विचार. तुवें ताका सत मानलेल्या वरवीं आज तुका सुटका. तो मनीस हांव संवसाराक आयला म्हूण तूं सत मानताय तर, आनी मनशा रुपार येवन तुजी म्हजी आमची पातकां आपणाचेर घेवन रगत व्हरून कुसार मरून तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिवन तो जैते वन जावन जिवंत उठला म्हूण तूं सत मानताय तर, आनी ताका देवान अती उंच उबारला. तो स्वर्गाक सोडून गेला, बापाच्या उजव्याक बसून आसा. पूण आतां ताजी वळख दिवंक ताणें भासयला तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक सदां काळ हांव तुमचे सवय आसतलो म्हणून. खंयच्या रुपार? सताच्या आत्म्या रुपार, कुरपेच्या आत्म्या रुपार, सक्तेच्या आत्म्या रुपार, जानव्याच्या आत्म्या रुपार, शांती समाधानाच्या आत्म्या रुपार, काकुलतीच्या आत्म्या रुपार. नाही संवसारांत तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें येवन तो खुशी व्हरता. ज्ञानांत घे तुमी तुमची कूड जावन आसा म्हण देवाचें मंदीर म्हणटा सांपावल. आज तुजें तें तो बिडार करिना तर खंडीत जावन खंयसरी तो तुका मेळचो ना. देखून आज त्या आत्म्या रुपार तुजें तें येवन बिडार करूंक, तो आत्मा तुका देण्या रुपार तुवें आपणावंक. हांवें तुवें पयल्लें मोग करी जय जेजूस. मोग करता हांव तर उपादेश पाळी जय ताची. आनी तेन्ना ताणें बसयला बापा लागीं मागोवन धाडटलो म्हणून. कित्याक तो पवित्र आत्मो बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक देव तुमकां एका देण्या रुपार दितालो म्हणा जेजू. देखून संपूर्ण तरान तो आत्मो तुजें तें आसा तर तो आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. म्हणजे तो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका बापा सवय पुता सवय एकवटीत दवरतलो. आनी त्या एकवटांत आमी जियेत आसतना बापा पुता पवित्र आत्म्याचे हजारपणांत आमी आसतले, ताच्या जिवंतपणांत आमी जिवन आसतना भागीदार जातले. मात न्ही ताचे सवय सदां काळ आसच्याक संवसारांत आसतनाच वय ती सर्गीची ग्रेस काय आमी जोडटल्या. देखून जेजू तें आसलें तें विधेयपण, ताजें तें आसलें तें विश्वासीपण, ताजें तें आसलें तें प्रामाणीकपण, मात्र न्ही संपूर्ण तरान ताकाच ताणें खालतो केलो तें खालतेपण आमी जोडून खुशी व्हरया. आनी त्या वरवीं आमी ताचे सवय एकवटतल्या. आनी एक दीस खंयसर तो आसा थंयसर ताचे सवय सदां काळ आमी जियेतल्या. मनीस जालो सर्गीत हांव तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. सद मनीस जालो सर्गीत तो देवलो, बापान ताका धाडलो, तारोक तो जालो. मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. मनशाचें
मनुष्याचे रूप घेऊन मनुष्याचे सोडवण जेजू स्वर्गात सोडलो जेजू स्वर्गात सोडलो Alpha Omega पहिलो निमानो आरंभानी जाऊन सदे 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 तो भरलो सतात तो वाढलो वाढतो झालो जीवित जाऊन उरलो कुर्बेन तो बोललो ससात तो वाढलो वाढतो झालो जीवित जाऊन उरलो सर्वांक देख जाऊन सर्गीची वाट जाऊन जेजू मुखार सल्लो जेजू मुखार सल्लो सर्वांक देख संसर्गाची वाट जाऊन जेजू मुखार सल्लो जेजू मुखार सल्लो Alpha Omega पहिलो निमानो आरंभानी जाऊन सदे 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 फलतो तो रावलो विश्वासित उरलो मोगान तो भरलो जेजू सोमी जालो घालतो तो रावलो विश्वास तो बोललो मोगान तो भरलो जेजू सोमी जालो वर्षाक खांद मात वर्षाचे प्राण कर जेजू जिवंत झालो जेजू जिवंत झालो खुर्सक कामा खुर्सचे प्राण जेजू जिवंत झालो जेजू जिवंत झालो Alpha Omega
Alpha Omega, Oilo Nimano, Arambaniya, Zaunasade. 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 सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसया. आतां आमी मागोंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर, बऱ्या भलायके खातीर, आत्मीक भलायकी आमी जोडचे खातीर, आनी जेजू तें आमकां जिवीत बरोवन उमतो जमापान तें लाभच्या खातीर, देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवची वाट आमकां मेळचे खातीर, मात्र न्ही काळोख सांडून उजवाडाक येवंक, उजवाडाच्या कामाक साक्ष जावन जिवच्या खातीर, कितें आमकां पवित्र आत्मा दाखोवन दिता, उगडापें करता. खंयसर आमकां वय ह्या संवसारीक जिवितांत ताची गरज आसा, त्या पवित्र आत्म्या देण्या रुपार आमी जोडच्या खातीर आतां आमी मागोंक वेता. अरे ही गरज बापाक आमी समर्पीत करता आसतना जेजूच्या नांवान वे समर्पीत करून आमी गावया श्लोक. आयलां तुजे सरशी, पावलां तुजे सरशी म्हणून. आयलां तुजे सरशी, पावलां तुजे सरशी, राग म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयलां तुजे सरशी, पावलां तुजे सरशी, राग म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आज आमकां देवान ताच्या उतरा मुखांत सत कळीत केलां. जेजू वय जिवंत जावन, महिमेवंत जावन, जैत्यवंत जावन आसा, सर्गार बापाच्या उजव्याक बसून आसा. पूण तो वय तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करून कशी व्हरता आत्म्या रुपार. जावं पर येदोळ पर्यंत आमी सुकोन पडुल्ल्या. मरी मागदलेना बरी वय आमी धांवुल्ल्या खंयसर तो ना थंयसर. आमी ताका सोदून आसल्या खंयसर तो ना थंयसर. पूण आज वय आमकां कळी जालां हें सत. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत आमचे सवें आत्म्या रुपार सदां काळ तो जिव कुशी व्हरता. देखून आज हें सत मानून घेवन जेजूक कोण वय म्हज्या सांगात ये जेजू, म्हज्या सांगात राव जेजू म्हणून कशें त्या एमावसाच्या वाटेर त्या दोगां शिसांनी जेजूक स्वागत केलो. आमच्या सांगात राव सोम्या म्हणून तूं तुज्या काळजान मनांत कुडींत आत्म्यान जेजूक स्वागत करून कशी व्हरताय तर उबें राहा. ह्या फुडां ताका आनी भायर न्ही, खंय न्ही, दोंगरार न्ही, जेरुसलेमान न्ही, शहरांत न्ही, मनशांनी बांदलेल्या रावळेरांनी न्ही, खंय लोक हारी हारीनी जमो जाता थंयसर न्ही. पूण तुज्याच काळजांत, तुज्याच मनांत तुजें थंय ताजें आजारपण तुका जोडूंक कशी आसा. तर ह्या घडये वय तुवें सांगूंक जाय म्हजे सांगात राव जेजू म्हणून, म्हाका तो पाव जेजू म्हणून, ह्या फुडां म्हजे कडेन उलय जेजू म्हणून, कितें तुजी ती खुशी म्हाका कळय जेजू म्हणून, तुजी वाट म्हाका दाखय जेजू म्हणून, मात्र न्ही तुज्या योजनान म्हाका भरती कर जेजू म्हणून ह्या घडी आमी मागोंक वेता. ताजें हजारपण आमचें थंय. वय बापा हें सत तुवें आमकां आज कळीत केलां. ह्या फुडां ह्या सता भायर आमकां वचोंक नाका. हें सत आज आमकां मानून घेवंक जाय. वय तूं देव आमचें सांगाता, तूं देव आमचें थंय, तूं देव आमचे खातीर. तूं मनीसां जल्म मारल्या वेळार इमॅन्युएल देव आमचे सवय. तूं कुर्सार मरून रगत वारोवन सुटका सोडवून दिल्ल्या वेळार तूं देव आमचे खातीर. पूण आज तुका वळखल्या, स्विकार केल्ल्या, सत मानतल्या भुरग्यांक वय तूं देव आमचे थंय. हें सत आमी मानून घेता. तूं आमचे सवय आसलोय, आमच्या खातीर तूं कुर्सार मरोवन रगत वारोवन आमकां तुवें जिवीत दिलें.
पण आतां तुवें बसयलाय सदां काळ हांव तुमचे थंय तुमचे सवय आसतलो म्हणून. देखून ह्या सर तुज्या भुरग्यांच्या काळजान मनान कुडींत आत्म्यान येवन बिडार कर बापा आत्म्या रुपार. वय तुजी महिमा आमी पळोवंक, तुजी स्तुती आमी करूंक, तुज्या सेवेंत आमी भागीदार जावंक, ह्या फुडा ह्या सताक साक्ष दिवंक बापा तुज्या पुतान बसयलां ताजो मोग करतल्यांक, ताजे उपादेश पाळटल्यांक, तुजे कडेन मागून धाडटलो म्हणून मजतदार पारकलीत जिने संगती सदां काळ आमचे सवय आसच्या खातीर रावच्या खातीर. वय संवसार ताका पळोवंक शकना, पूण आमी ताका पळयतले आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी दिश्टी. कित्याक सदां काळ आमचे सवय रावंक तूं ताका धाडटाय देखून आमी तुका अर्घ दिता. त्याच पवित्र आत्म्याक आमचे सवय सदां काळ आसूंक रावंक ह्या घडये बापा तुवें बसयल्लो तो वय ध्यानाचो दातार येवन बिडार करून दी म्हणून आमी तुजे लागीं परत मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळीं बसात जावंक पुरो येदोळ पर्यंत आमी हेरांनी सांगिल्लें आयकून ह्या पुर्वजांत हांव देवान आयिल्ली त्यो रिती रिवाज्यो पाळून ह्या संवसारी सेवकांनी ह्या पदवेदारांनी सांगिल्लें तें सत म्हणून पातयेवन आमी जिवन आसल्या. पण आज दोग शिस धांवतात जेन्ना तांकां मरी मागदलेन सांगलें त्या पोंडाची शिळा लोळयल्या म्हणून ते दोगी धांवले पेद्रू आनी जुआंव. आनी जेन्ना जुआंव तीण पळयले रितो फोंड तकलेक रेवडायलेलो तुवालो आसलो, ताजी गुटलायलेलीं सनाची वस्त्रां आसलीं, पूण जेजू थंय नातल्लो. आनी त्या जुआवन कितें म्हळें तो रितो फोंड पळोवन ती सनाची वस्त्रां पळोवन तकलेक रवडायलेलो तो तुवालो पळोवन वय खरेंच ताणें सत मानलें जें कितें जेजून ताका पयलें सांगिल्लें हांव मरतलो आनी तिसऱ्या दिसा हांव जिवंत जातलो म्हणून. तुका ह्या फुडा कोणाक केवळ देवाचे उतार मात सत मानूंक जाय, ती मात्र उबे रावात. कोणाक देवाचे उतार मात्र सत मानूंक जाय, न्ही कोणाची पदवी अधिकार, न्ही कोणाची वत्ताय, न्ही कोणाचें फरमान. वय देवाच्या उतरा वरवीं हांव सत जाणा जाता म्हणून त्या सताक हांव मानून घेता म्हणून त्या देवाच्या उतरांत आसा सत म्हणून ते स्विकार करून कोण खुशी व्हरतात उबे रावा. वय बापा आदी मागा साबार पावटी प्रवाद्या मुखान तूं उलयलाय आनी ह्या शेवटीच्या काळात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तूं आमच्या लागीं उलयलाय. ताजें उतर सत जावन आसा देखून ताणें म्हळें पिलाताक हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय, म्हाका पदवी नाका, अधिकार नाका, हांव सताक रुजवात दिवंक आयला. ह्या खातीर हांव जल्म मारलो, ह्या खातीर हांव संवसाराक आयिल्लो सताक रुजवात जावं. कोण म्हजो ताळो आयकता तो म्हाका सत मानता. तुमी ह्या फुडां बापा हीं भुरगीं वळखूंक, हें आयकूंक, हें स्विकार करूंक कशी व्हरता तुजें उतार. तुज्या उतरां मारिपा सर्गीच्या राजाचे सर गुटू सता मिस्तेर तूं तांकां कळीत कर. तुजें उतार सत मानूंक तूं तांकां कृपा दी, आदार दी. कसलोय दुबाव आसा जाल्यार तांतलो तो खाण उडय आनी भावार्थाचें भी तांचे थंय वंपून त्या भावार्थाची वय भरती दिसान दीस तुज्या उतरां वरवीं तूं वाडय आनी सडय. ह्या स तुज्या भुरग्यांक भावार्थी लोक कर आनी त्या भावार्थाक ताणें साक्ष दिशें कर. आनी ह्या फुडा ह्या तुज्या भुरग्यां मारिपात तें तुजें उतार सताचें उतार जिविताचें उतार ह्या भुरग्यां मारिपात वय सगळ्या संवसाराक परगट जावचे खातीर त्याच सताच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कृपेन तूं तांकां भर तुजे सर्गीची जाणवाय तूं तांकां लाभय.
ही मागणी आम्ही करता बाप्पा त्याच तुझ्या पुत्रा जेजूच्या नावान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रात म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रात म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात. ती मरी मागदल्यान फोंडासशी पांत्यार कित्याक धांवली? कोणाचो सांगात तिका ना. उठा उठे ती वेता, एकलीच ती वेता. कित्याक जेजूच्या मोगान ती भरलेली. कित्याक तिका जेजूचो मोग? कित्याक म्हळ्यार जेजून तिका मोग दाखयल्लो. तिची पातकां बोगसिल्ली. हेराणी तिका फातोर मारूंक जेजूशी हाडिल्ली. जेजून तिका सुटका दिल्ली, सोडवून दिल्ली. जेजून तिका खरो मोग दाखयलो. असो जेजूचो मोग तुवें मरी मागदल्याना बरी अनुभव केलाय तर, आनी तुजें सगळें जिवीत मरी मागदल्याना बरी ताच्या मोगा खातीर मात्रणी ताच्या संगात रावूंक, ताची खुशी फाळोवंक, ताच्या राजा खातीर वावरूंक. वय बऱ्यांतलो बरो वांटो तिणें विसलेल्या बरी तसो वांटो तुवें विसूंक खुशी व्हरताय तर उबे राव ह्या घडये समर्पण करूंक खुशी व्हरताय तर. कोणाकच भिये नासतना, कोणाकच भिये नासतना जेजूच्या मोगा खातीर हो त्याग हांव करता, बलिदान हांव भेटयता. मात्र न्ही म्हाका समर्पित मरिये बरी ताच्या पांया तळा बसूंक, चड आनी चड ताका आयकूंक, चड आनी चड ताची खुशी पाळूंक, आनी की चड आनी चड वय सुवार्ते मारपा ताका परगट करूं. तुका दिल्ल्या देण्या मुखांत सेवेंथ भरती जावं खुशी व्हरताय तर. बापा इजायाक तुवें वय वेदी वयलो तो इंगळो काडलोय, ताच्या वंटाक तुवें लायलोय, आनी ताजें सगळें वायट मेळ्ळें अशुद्धपण तुवें काडलें. तुज्या उतरा वरवीं तुवें ताका नितळ केलो, धुलोय. वय ताणें स्विकार केलें, हाय म्हजे खाटा म्हणून, मेळ्ळ्या वंटाचो मनीस म्हणून. पूण सरस्परान म्हाका दया दाखयली देखून ताजें पवित्रपण पळोवंक ताणें म्हाका फाव केलें. आज तेंचो पवित्रपण पळोवंक तुकाय फाव केला तर वयतर. त्याच देवाच्या उतरान तुका नितळ केला वयतर. इजायाक विचारलेल्यान तेंच सवाल देव तुका विचारता, हांव कोणाक धाडूं? म्हजे पासत वचूंक कोण तयार आसा? इजायान म्हळें हांगा हांव आसा, म्हाका धाड. तर तुका दिल्लें देणें आसा, तुका दिल्लो वेळ आसा. खुशी व्हरताय तर तुवें चम्याच्या सेवेंत भागीदार जावयेत. ताका मानतात तसली सेवा, ताका महिमा हाडटा तसली सेवा करूंक ह्या घडी आमी देवाची कृपा मागता. वय बापा ही सर भुरगीं उबे रावल्यांत तुज्या पांयां तळा, तुज्या हजारपणांत खुशी व्हरतात, तयार आसात तुज्या सेवेंत. तांकांच तांणी समर्पीत करूं. आनी कसली सेवा तांणी करूंक आसा तूं तांकां दाखोवन दी बापा. ह्या भुरग्यांत तूं कितें आशेताय, कितें खुशी व्हरताय ह्या घडये तांच्या मतीन घाल बापा. ह्या तुज्या उतरा मुखान तांकां कळय बापा. ह्या तुज्या पवित्र म्हणजे प्रेरणान तांच्या खाणांत उलय बापा आनी तांकां दाखोवन दी बापा. वय संवसारांत आसतनाच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत भागीदार जावन बरें आदारूंक. मात्र न्ही त्या जिवंतपणा खातीर ह्या संवसारी जिवितांत तांकांच तांणी पवित्रपणान सांबाळूंक, भगवंतपणी जिवंक आनी तांच्या बऱ्या साले वरवीं वय तुका खऱ्यान इजा देवाक हेरांनी तांचें तें वळखोवच्या खातीर बापा ह्या तूं स तुज्या भुरग्यांक तुज्या कृपेन भर, तुज्या दैवीक शक्तीन तूं भर. आनी तांचें तें कितें आसा तें उणेपण तें खाड, आनी कितें तांकां गरज आसा तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावर करूंक
तें तूं तांकां फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात. आज सुका म्हाका आमकां सतकळी जाला पूण तुज्या कुटुंबांत जायते संदे आसात. धांवपरो तुज्याच सैऱ्यां दैऱ्यां पैकी जायतीं आसात, शेजारां जायतीं आसात, वाड्यांत आसात. आज जेजू सशेवच्या बदला खंयसर जेजू ना थंयसर वचोन आसा, तुका कळीत आसा आनी सारकें न्हय म्हणूनय तुका कळीत आसा. धांवपरो तुजोच कुटुंबाचो सांदो, ह्या तुजोच इश्ट सैरो, ह्या शेजारी कोणीय जर तर आज तुका सत कळी जालां देखून आज तुका भोगता तांणी येजय जेजू सरशी न्हय पोंडा सरशी, तांणी येजय जेजू सरशी न्हय पूण शेताक, तांणी येजय खंयसर जेजूची खरी वळख मेळटा थंयसर, न्हय कोण तांकां ह्या संवसाराक व्हरता थंयसर. त्या भावां भयण्यां खातीर उबे रावताय तर उबे राव. तांणी जेजू सरशी येजे, जेजूक मेळोंक येजे, जेजूक पळोवंक येजे, जेजूक आयकोंक येजे, जेजूक वळखोंक येजे. त्या भावा भयण्यां खातीर मागोवंक कुशी व्हरताय तर आज देव तुजें काळीज पळयता, आज देव तुजें मौन पारखीता. तूं कितें कुशी व्हरताय, जें कितें तो कुशी व्हरता, जें कितें जेजू कुशी व्हरता तेंच तूं कुशी व्हरताय म्हणटा खंडीत जावन आज देव तुका आनी म्हाका आमकां आयकोंक कुशी व्हरता. वय बापा, तुजो पूत जेरुसलेमाक गेलो, रडलो, जेरुसलेमा जेरुसलेमा प्रवाद्यांक हांवें धाडलें, तुवें तांकां फातरायलें, आतां मनशा पूत तूं येता, ताकाय तुमी स्विकार करूंक ना. येतलो एक दीस वय धाडलेल्याक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केल्या शिवाय तुमकां सुटका मेळची ना म्हणून. वय बापा, हीं भुरगीं कोणा खातीर उबे रावल्यान तुका कळीत आसा. वय तांचे खलते मागणें तूं स्विकार कर, तुजी खरी वळख जावच्या खातीर. वय कोणा खातीर मागोवन आसात, कोणें तुज्या पांया ताळी येजय, तुका आयका जाय, तुका वळखा जाय, तुका स्विकार करीत जाय, तुज्या एकवटान तांणी जियेजय म्हणून. बापा ही सर भाव भयणी ही तुजी भुरगीं कोणा खातीर मागोवन आसा तुका कळीत आसा. बापा खालते मागणें स्विकार कर बापा, तुका मात्र तें साथ. तुवें कोणाक तुजे सची वडल्या करीत कोणूच तुजे सची येवंक सकाना म्हणून तुजे उतार सांगता देखून बापा आमी तुजी काकळूत मागता, तुजी ससाय मागता. आमच्या खालते मागणें स्विकार कर. आनी कोण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखानात तांकां बेगीनच ताजे सरशी येवंक आनी ताका जाणा जावंक ह्या जाग्यार वय तूं तांकां एकवटीत कर म्हणून. आनी तुजे उतार तांणी सत म्हणून मानून घेवचे खातीर ते उतार आयकोनचे ती उर्बा तान भूक तांचे ते वाड्यांनी सडय म्हणून बापा कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागता त्या सर्वांक बेगीच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पांया ताळ्या ह्या जाग्यार तांकां हाड म्हणून ह्या घडये तुका आमी परतून मागता बापा, त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे आमी बशी आज आमी आयकलें तें देवाचें उतार. त्या सिंहासनाचेर बसलेल्या जेजूक ते 26 मालगडे मात्रणी, देवदूत मात्रणी, संत भक्त मात्रणी, भाग्यवंत मात्रणी, कोणे आपणाचे ते वैधगले शिलेच्या आमले रक्तावरवीं दवेकन घेतले ते मात्रणी आसतना स जाती खातीरचो लोक, स देशा भासोचो लोक वय थंयसर जमो जाल्लो म्हणून देखून येदोळ पर्यंत जर तर तुज्या मतींत आसले ना जेजू केवळ म्हजो क्रिस्तांवांचो या केवळ आमच्या सभेचो या आमच्या संस्थ्याचो म्हणून तसलें एक चिंताप तुजें तें आसलें तर आज तें चिंताप तुजें तोंड काडून उडय. हर एकल्यानी ताका वळखस कित्याक ताका उंच उबारला आनी देवाचे उतार सामको उलो दिता सर्गार संवसारांत आनी पाताळांत हर एक देमी मोड आसा,
हर एक जिबेन जेजू सोमी म्हणून वळखाज. ह्या खातीर तूं मागोवंक कुशी व्हरताय तर उबे राव. सुवार्ता संवसारांत परगट जावन जात कात लेखी नासतना, धर्म म्हणून लेखी नासतना, उंच या नीच म्हणलें लेखी नासतना, ग्रेस्त दुबळो म्हणलें लेखी नासतना, शिकपी अशिकपी म्हणलें लेखी नासतना, हर एकल्यानी जेजूक सोमी म्हणून स्विकार करचो दीस बेगीनच येजे म्हणून. कित्याक आज आमी आयकले ताका कश्टिल्यांचेय दोळे ताचेर आसतले आनी ताका कश्टिल्ली ती फरसाय ताका पळोवन विलाप करतले म्हणून. देखून ह्या संवसारांत येदोळ पर्यंत कोण अक्रिस्तांव म्हणटले, अनबावडटे म्हणटले, तांकां सुवार्ते मारिपात वय उजवाड मेळचे खातीर, सुवार्ते मारिपात तांकां भावार्थाचें देणें मेळचे खातीर आतां आमी मागया. हर एकलो तुमी वय खालसाच्या गुंड्या येता बापा लागीं मागा. बापा हें तुका साद बापा. तुजे उतर परगट जाल्ल्या करीता त्या वय सैतान असो, हय नश्ट असो, दुश्ट असो, वैर असो, दुस्मन असो, अंती येना म्हणल्यार आमी जाणा. देखून बेगीच सगळ्या संवसारात सुवार्ता परगट जावच्या खातीर आनी खंयसर परगट जाता ती सुवार्ता आयकल्ल्यानी स्विकार करच्या खातीर आनी ती परगट करूंक जायत्यांक उर्बा उमेद मेळच्या खातीर मात्र न्ही कितले सेवक आसात त्या सर सेवकांक खरो मोग तुमचे थंय वय बापा पुता थंय उपजोवच्या खातीर आनी त्या मोगान हर एक आत्म भाचाव जायचे म्हणल्यार ते उर्बेन उमेदीन वय तांणी काम करच्या खातीर वावर करच्या खातीर बापा. ह्या घडये कोण खापाटी वय आसा जाल्यार गवळी हे कोण आसात तांच्यात स्वार्थ खातीर सभा चलोवन आसात जाल्यार बापा ह्या घडये तुजें योजन तूं तांकां कळीत कर बापा. वय तुजी खुशी तांकां कळीत कर बापा, तुजे वाटो तांकां कळीत कर बापा. तुज्या शेळयांनी आज खापाटी त्या गवळ्यांच्या हातांत पडन अशें राख आनी सांबाळ बापा. हर एकल्यांनी बाचाव जायचे, हर एकल्यांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी म्हणून वळखाजे, तूं एकलोच गवळी म्हणून वळखाजे, तूं एकलोच सोमी म्हणून वळखाजे, तूं एकलोच सोडवणदार म्हणून वळखाजे बापा. हो दीस बेगीनच येवं दी म्हणून वय ह्या खातीर आमी दीस आनी रात विनवणी करता मात्र न्ही, वावुरता मात्र न्ही. तुजें उतर धैर्यान तुवें आमकां कितें उगडापें गेलें आनी तें सतान धैर्यान आमी परगट करना आसा बापा. देखून ही उतर हर एकल्यान स्विकार करून ह्या सताक वय स्विकार करून त्या सता वरील तांणी सुटका जोडी जाय आनी संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक एकल्याकच सोमी सोडवणदार म्हूण स्विकार करीत जाय. त्या पासत इस्वार्थ आनी की झरान भरान वेगान ती परगट जावचे खातीर तुवें सोन काडलेल्या सेवकांचे तुजो आशिर्वाद घाल, आयकतले हर एकल्याचे तुजो आशिर्वाद घाल. मात येदोळ पर्यंत कोणाक आयकूंक तें भाग मेळना तांकांय तें भाग बेगीनच मेळ्ळा अशें कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. देखून बसा सत कळी जावनी कोण फाटीं गेल्यान तांणी परत जेजू अशी येजे म्हूण कोणाक मागोवंक कुशी आसा उबे रावात. सत तांकां कळीत जालां, सुवार्थ तांकां लाभल्या, जेजू तें तांकां जिवीत मेळिल्लें. पूण ह्या संवसाराच्या आशेक लागून आमी आयकलें वय कोण तो तेमास गी आनी क्रेसेन्स गी गेले ते जेजून पयस गेले. त्याच भशेन जायतो लोक जेजूक वळखल्या उपरांत वय गरज जाली वयज मेलो म्हणल्या भशेन आज ताजे दोन पयस गेल्यात. संवसाराक आशेवन लाभ दोन म्हणल्यार चिटकोवन म्हणल्यार बरी आज संवसाराक गेल्यान ती फाटीं वय जेजू आज तांकां पळोवन सुरसुरता. म्हजी वळख तुमकां जाल्या न्ही गे, म्हणजे अशी म्हजी वाट तुमकां कळीत जाल्या न्ही गे, म्हणजे उतार तुमकां लाभला न्ही गे, सत तुमकां कळीत जाला न्ही गे म्हणून आज वय जेजू तांचे पासून सुरसुरता. देखून वय कशें तूं वेचीक पोत ताच्या त्या कश्टांच्या परिस्थितींत दुखना सांगता दुकरांनी खावन आसतना ताका भूत आयली. तशें हांगातावन कोण ह्या जेजूतावन कोण गेल्यांत संवसाराचें जाल्यांत परत वायटांत सांपडल्यांत पातकांत पडल्यांत आनी इश्टागती वरवीं आज जेजूक आज विकृत करना आसा जुद आसा बरी तांणी बेगीन फाटीं येवच्या खातीर आमी मागया बापा लागीं. वय बापा तूं पळोवन आसाय तुजीच भुरगीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वळख काडली ताजे विशयान ताका सत कळीत जाल्ली. वय आज संवसाराक फाटीं गेल्यान बापा त्या वेचीक पुता बरी संवसाराक आशेवन तें गेल्यांत वय मजे खातीर मस्तेन जिवच्या खातीर तीं गेल्यांत बापा.
बापा पुन्हा आज तूं तांचे दोळे उक्ते कर वय तांकांय तूं त्या वेचीक पुता कशें शिकी भूत आयली तशें हांकांय तुजे तावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांतावन सतातावन उजवाडातावन वय जिवितांतावन खोन गेल्यांत पयस बापा तांचे तुजी काकुलतीची नदर घाल आनी तुजो तो मोग तांच्या काळजान पेटासो कर तुजी तांकां वळख मेळाशी कर तुजो तांकां उगडास कशें त्या वेचीक पुताक आपल्या बापायचो उगडास आयलो म्हज्या बापाच्या घरा वय ते वय कामागार खावन जेवन दोश आसात तसलो एक उगडास वय तुज्या पांयां तळ आसतना तांकां शांती आसलें समाधान आसलें संतोश आसलो मोग आसलो मातनी धैर्य आसलें बोळ आसलें तुजी दया काकूळ तांणी जोडली तांच्या परत तांच्या उडासाक हाड बापा आनी वेगीस तुजे सरशी पाटी येवची वाट तूं तांकां दाखय खालतेपणान सादेपणान वय वय तूं जो पूत म्हणून म्हाका लेखी नाका म्हणलो तो वेचीक पूत एका कामागारा बरी वय तूं म्हाका पळय म्हणून जाल्यार बापायन ताका पुता सोस्ता आनमान दिलो मात्र न्ही वय धाबाचो आचरण कर्ण संभ्रम ताणें आचरण केलो त्याच प्रमाणे फाटी आयिल्ल्या वेळार तुजें उतर सांगता बापा एका फातक्याच्या परतोवन येते सर्गीच्या राजांत देवदूता मध्ये तो संतोष जातलो म्हणून तो संतोष आमी जोडून कुशी व्हरता कित्याक ही सगळी सेवा ही सुवार्ता सगळ्याक पातक्याने तुका वळखून तुजे सशी फाटी येजे म्हणून आनी त्या दाळा जावंसो संतोष सरकार मात्र न्ही त्या दाळा जावंसो संतोष आमकां ही दादोसकाय पावलाक जाल्ली तीच दादोसकाय सोम्याच्या मोगांत जियेत आसतना सोम्याची वाट ती चलता आसतना सोम्याची खुशी ती पाळटा आसतना ताका जाल्लो तो संतोष वय ह्या सुवार्थेच्या आमच्या वावरांत तो एकच संतोष आमी आशेता देखून चुकोवन गेल्या सर शेळयांक बेगीस बरो गवळी जावन आसल्या जेजू तुज्या बऱ्या सेवा कामारी पात तांचे ते दिल्लें ते उतार परत तांच्या उगडासा काड आनी तांणी उठोवन फाटी तुज्या बद्दल जेजूची ताच्या पांया तळे येवंक नवें जिवितांनी जोडूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे आमी बसया आतां आमी मागोवंक वेता हांव पिडेस्तां खातीर खंयची पिडा तुका दोसता तर तुवें उबे रावयेत कितें अस्कत काय तुका आसा तर तुवें उबे रावयेत या खंयची खंत बेजार आहे तुका दोसता तर तुवें उबे रावयेत खंयच्या एका वय विशेष इराद्या खातीर तुका मागोवंक आसा जाल्यार तुवें उबे रावयेत या तुमच्या भुरग्यांच्या त्या सुरक्षते खातीर परगांवांत आसल्या भुरग्यांच्या सुरक्षते खातीर मागोवंक कशी व्हरतात तर उबे रावयेत या तुमच्या घरा आसल्या भुरग्यांक वय देवाची भिरांत तांकां लाभाचें म्हणून तुमकां खुशी आसा तर तुमी मागोवंक उबे रावयेत या तुजेंच कितें जिवितांत कितेंय तुजें आसा तें अहंकार गी गर्व गी खंयची ती वायट संवय गी हें ती तुजे तन पयस वसाचें म्हणून तुका बगता तर तुवें उबे रावयेत कित्याक कितें तूं मागताय तें देवाक कळीत आसा कितें तुका गरज आसा तें ताका कळीत आसा पूण जेन्ना तूं कालतेपणान तूं उबें रावताय मागोवंक ह्या इराद्या खातीर वय तुज्या खासगी इराद्या खातीर ह्या आनी तुवें कोणाक सांगलां देखून ताज्या गरजे खातीर ह्या पेल्याच्या गरजे खातीर कोणी सांगनातल्यार म्हणनी देवाच्या मोगान त्या पिडेस्ता खातीर तूं मागोवंक कुशी व्हरताय त्या फातक्या खातीर तूं मागोवंक कुशी व्हरताय त्या दुस्माना खातीर तूं मागोवंक कुशी व्हरताय तुका वायट केल्ल्या खातीर तूं मागोवंक कुशी व्हरताय या आनी कोणाय खातीर जर तर तुका ह्या घडये मागोवंक कुशी आसा वय तें तुका कळीत आसा आनी बापाकी कळीत जाता वय तुजी चिंतना तो पारखेता वय कित्याक तूं कितें आशेताय आनी कितें जोडूंक कशी व्हरताय वय तें देवाक मानवता की नांग मेळ्ळें तें ताका कळीत आसा देखून ह्या सर गरजां खातीर आतां आमी मागोवंक वेता बापा ही सर भुरगीं तुज्या मुखार वय उबी आसात कालतेपणान ती उबी आसात तुजे वय पातयेनी दवरून भावार्थ दवरून ती उबी आसात कितें ती कोणा खातीर मागतात म्हळ्यार तुका कळीत आसा ह्या सर्वांच्या तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत हर एकल्याक तूं अभिशेक कर बापा वय तुज्या कुरपेन तूं तांकां भर सक्तेन तूं तांकां भर तुजी काकलूक तूं तांकां दाखय तुजो उजवाड तूं ताचेर पांकय तुज्या मोगान तांचे खाळीस तूं भर तांच्या मनांत शांती समाधान तूं भर तांच्या कुडीक बोळ भलायकी तूं तांकां दी तांच्या कुटुंबांत मोग मायपास एकवट तूं दी तांच्या कामांत वावरांत तांकां वय तूं सांगात दिवन हर एक काम वय सुफळ जावचें बरें वय तूं आशिर्वादीत कर बापा मात न्ही आतां ह्या घडये कोणा खातीर ते मागून आसात परगांवांत आसल्या तांच्या कुटुंबादारां खातीर सैऱ्यांदारां खातीर भुरग्यां बाळां खातीर ते मागून आसात देखून वय ते रक्षक दूत वचून तांचें रक्षण करूंक तूं धाड बापा आनी आमकांय आतां फाटीं पयनार वेता आसतना आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन आमकां सुरक्षीत तरान आमच्या कुटुंबाक घराक वन पावंक त्या तुज्या राखण बडव्यांक तूं धाड बापा मात न्ही तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रगत तूं आमचेर शेणय बापा ह्या फुडां कसलेंच वायट खंयचोच तो दुस्मान कितेंच तें वय विघ्न अनवर आमचेर येनाशें खंयचोच काळोख आमकां दोशिनाशें खंयचीच वायट संवयो आमकां कोणाय मुखांतर आमचे भितर रिगानाशें बापा संपूर्ण तरान कशें जॉबा भोंवतणी तुवें एक वंय घाल्ली वय तसलीच एक वंय
ह्या सगळ्या तुझ्या भुरग्यां भोंवतणी ताच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्या भोंवतणी तांच्या कुटुंबा भोंवतणी तांणी वस्ती करच्या घरा भोंवतणी त्या जाग्या भोंवतणी मात्रणी तांणी पयन करच्या वाहना भोंवतणी घाल बापा आनी संपूर्ण तरान ह्या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक कुडीकमती काळजाक आत्म्याक तांच्या कुटुंबाक तांच्या वावराक तांच्या सर घर जांत वय साव रक्षण तूं दोंडी एक खोटें जावन एक बुरूज जावन एक गट्ट वय खडाप जावन ह्या फुडा भावार्थांत तांणी थीर आसूंक आनी तुज्या एकवटांत तांणी वय थीर आसूंक आनी सदांच तुज्या उजवाडान चलोवन तुजी खुशी फाळोवंक आनी ह्या भुरग्यां मुखार कितें योजन तुवें घालाय तें योजन तें वय पोंताक पावशें करूंक जाय अशें करपा आदार आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळ्या आमी देंबी घालया बापाक पुताक पवित्र आत्म्या त्रिएका देवाक आमी आराधन करया आनी ताचो आशिर्वाद जोडूंक भावार्थान ताका आमी उलो मारया. आराधिसुवे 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 तंदे आराधिसुवे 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 येसु आराधिसुवे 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 आत्मा आराधिसुवे. सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदादे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान आमी मागले तांचेर आमी जेच्या पांयां तळे दवरलेल्या सर गरजांचेर आनी त्या सवांचेर तशें सांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या भावार्थ्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा. देवाचे वडका प्रीतिय देवने परम पवित्र दिन प्रीतिय देवने परम पवित्र दिन शत्रुगण निवारक सर्वरे गो मित्र दिन शत्रुगण निवारक सर्वरे गो मित्र दिन करुणिसु देवने स्तुतिगाना ಒಡೆಯನೆ ಕರುಣಿಸು ದೇವನೇ ಸ್ತುತಿಗಾನ ಒಡೆಯನೆ ಭಜಿಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೃಪೆ ಮಾಡು ಯೇಸುವೇ ಭಜಿಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೃಪೆ ಮಾಡು ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸನ್ನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸನ್ನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸನ್ನ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸನ್ನ